Local fishermen operating along the Mandovi River in Panchim coastal belt have raised concern over the increasing number of offshore casinos and their supporting boats. They allege that the vessels are disturbing their daily fishing routes and routine movements. Fishermen have also expressed worries about the rising pollution levels, claiming that the casino engines running continuously around the clock are contributing to environmental degradation in the river. लोकांनी उद्रेक केल्या उपरांतूच सरकाराक जाग येतली होय होच प्रश्न प्रामुख्यान वयर येता. सैमाच्या मोगींनी एखादो हंगर स्ट्रायक आमरण उपोशणूच करचें पडटलें अशेंच सद्याची परिस्थिती सांगता. तर पळोवचें पडटलें हो कसिनोचो अतिवापर सरकाराक म्हारग पडटलो काय लोकांची फक्त बातां करपाची भाशाच जावन रावतली. नमस्कार, समेस्तांक माई मोगाचो येवकार. सध्या आमी आसात मांडवी न्हंयच्या मध्य भागांत. भोंवतणच्या रंगीत आनी चकचकीत प्रकाशाचो ह्या मांडवीच्या उदकांत सुरेख प्रतिबिंब आमकां पळोवपाक मेळटा. पूण ही सुंदरकाय आमच्या निजी जिवनान कितले दुश्परिणाम तयार करता हाचो नेम ना. हो समोर आसा दिसण्याक येता तो गोंय राज्याच्या राजधानी शार पणजेचो किनारपट्टो भाग. दिसान दीस हे वाडते कसिनो एक प्रकारचें ग्रहण लागलेलें आसा अशेंच हांगाचे खाशेले पणजेकार म्हणटा. मार्चाच्या 11वेर पणजे सीसीपीची जनरल निवडणूक घडोवन येतली आनी मागीर नवे पॅनल ह्या पणजे शाराची जबाबदारी पेलपाक सज्ज रावतले. पूण ह्या मोठ्या प्रमाणान उदकांत येणारे कसिनोचेर अंकुश लागतलो काय ना हाचोच विचार सध्या आमचे पणजेकार थळावे करतात. कारण कसिनोचो वावर व्हडा प्रमाणान वॉटर पॉल्युशन वाडयता, मागीर दर्यांतले जीव जंतूंचो नाश जाता, तांचें अस्तित्वच नश्ट जाता. इतलेंच न्ही तर इंजिनाचो कर्कश आवाजान नॉयज पॉल्युशनान भर पडटा. सतत चालू आशिल्ल्या कसिनोक लागून एअर पॉल्युशन तर सुरूच रावता. इंजिनाचो धुंवर ह्या हवेची शुद्धता बिगडोवपाचेंच काम करीत रावता. गोंय सरकार तर रेव्हेन्यूचें उदाहरण फुडें करून सदांच ह्या कसिनो लॉबीक थारो दिता, पूण असंख्य लोकांच्या जिविता कडेन खेळटा हें पार विसरूनच वता. कसिनो संस्कृती उबारपाचो प्रयत्न, सरकार जुगाराक मोठ्या प्रमाणान वाव दिवप, मागीर जुगार ही कितली वायट चाल हें गोंय सरकार कित्याक समजना. आजकाल आमच्या स्थानीक नुस्तेकारांक तर खूब त्रास सहन करचे पडटा. थळाव्या नुस्तेकारांक यो वच करतना बरीच आडखळ निर्माण जाता. ह्या गजालीचेर आमचें गोंय सरकार मूग घेवन म्हणटा तशें चूप रावलां. कारण ह्या कसिनोच्या बदल्याक सरकाराच्या तिजोरेन खंय भरमसाट येणावळ जमा जाता अशेंच लोक उलयता. आनी हाकाच लागून हें सरकार लोकांच्या भलायकेचो किंवा सैमाचो नाश दोळे धांपून पळयता अशेंच म्हणचें पडटलें. लोकांनी उद्रेक केल्या उपरांतूच सरकाराक जाग येतली होय होच प्रश्न प्रामुख्यान वयर येता. सैमाच्या मोगींनी एखादो हंगर स्ट्रायक आमरण उपोशणूच करचें पडटलें अशेंच सद्याची परिस्थिती सांगता. तर पळोवचें पडटलें हो कसिनोचो अतिवापर सरकाराक म्हारग पडटलो काय लोकांची फक्त बातां करपाची भाशाच जावन रावतली. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.